महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मारिपात बापाची वळख तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांता अर्घ दितां. वय बापा, एक नवो दीस परत तुज्या पांयांत रावून तुजें उतर आयकून तुजी खुशी जाण जावन तुज्या खुशा प्रमाणे जियोंक तुवें आमकां आपयलां. सोदून तूं आमकां आयलोय आनी आज आमी सोदून तुज्या पांयां तळा आमी आयल्या. ह्या पासो सम्या हें भाग तुवें आमकां फोव केलां देखून तुका आमी काळजांता अर्घ दितां. सर्वेस्वरा बापा, तुजें उतर जावन आसा तें सत. तुजें उतर स्विकार केल्ल्यांक जिवीत आसा. जीं कोण तुजें उतर पाळटात, जीं कोण तुजें उतर आयकतात आनी पाळटात तांकां सश्णीक जिवीत आसा. आनी जीं कोण तुजें उतर तिरस्कार करतात तांकां सश्णाचें क्यास्त आसा म्हूण तुजें उतर सांगता. पूण आमकां सर्वेस्परा तुज्या भुरग्यांक तुवें उतर आयकोवचें भाग फावो केलां आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोवन तुज्या वाटेन परतून तुज्या वाटेन आमी चल्ल्या तर खंडीत त्या सर्गीचें रास तुवें आमकां बसयलें म्हूण तुवें सांगलां. आनी हें बसवणी तुवें दिल्ली आमी स्विकार करता सुम्या. आनी हें धैर्य तें स्विकार करचें तें धैर्य तुवें आमकां दिलां. ह्या पासो सम्या तुका आमी अर्घ दिता. वय बापा, वो थोडो वेळ तुजें उतर आयकून आमकां जिवीत आनीकी घट करूंक जेजू थंय तुवें आमकां फावो केलां. जायत्या लोकांक हें भाग ना सम्या. संवसारांत आशिल्ल्या मनशांक, संवसाराक लब्धल्ल्यांक आज हें सत जाण जावचें भाग ना सम्या. पूण आमकां संवसाराक लब्धल्ल्यांक जेन्ना तुज्या उतरा प्रमाणे तें जिवीत जेजू थंय बांदून हाडूंक आमी खुशी वेल्ल्या वेळार आनी तुवें आमकां आपयल्या वेळार आनी तुज्या पांयांत आमी रावल्ल्या वेळार हें सत तुवें आमकां उगडापे केलां. ह्या पासो सम्या तुका अर्घ दिता आसतना तेंच सत आमी हर एकल्यान जाणा जावन जेजू थंय म्हणजे जेजू थंय बापा थंय एकवटचें भाग तुवें आमकां फावो केलां. वय सम्या, मरी माय तुज्या पांया तळा बसून तुजें उतर आयकतली तिची देख आमी घेवंक जाय. तशेंच देवदूत आनी वडवे संत भक्त आनी आमचे पुर्वज जीं कोण सर्वेस्पराक वळखून कित्याक जेजू मुखांतर बापाची वळख ती वळख केल्ल्या वरवीं सम्या आज त्या संतोशांत विशेवांत आसात. तेंच भाग सम्या तुजें उतर आयकल्ल्या आमकांय तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेलो न्हू. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें दायज तुमचें घर न्ही घेया. जेजून हें उतर सांगलां आनी तेंच उतर आमी आयकोंक तयार आशिल्ल्या जेजूच्या पांयां आयिल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आमी कोणा सरसी आयल्या निजायकी मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी जेजू सरसी येवंक जाय आनी जेजू सरसी बसूंक जाय आनी जेजूचें उतर आयकोंक जाय आनी जेजूचें उतर आयकोन त्या प्रमाणे चलोवंक जाय म्हूण जेजूची खुशी जावन आसा. आनी जेन्ना आमी जेजूची खुशी जाणा जाता म्हणजे ताचे उतरांत आसा जेजूची खुशी जाणा जावचें म्हळ्यार कितें. जेजूचें उतर आयकोवचें आनी तें सत जेजू कितें उलयलां आनी जेजून आपल्या शिसांक कितें सांगलां, जेजून आपल्या परचें कितें सांगलां तें आयकोन त्या प्रमाणे तें सत म्हूण स्विकार करचें. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी म्हणटा वय आमी जेजू सरसी धांवन आयल्या, जेजूच्या पांयां आयल्या, वय हें खरें. पूण निजायकी जेजू आमकां सोदून म्हणजे तुमकां आनी म्हाका सोदून केदाळ आयिल्लो. हें आमी नेणा मोगाच्या भावा भयणीनो. जेन्ना जर हें सत तूं जाणा जाताय जेजू आमच्या खातीर तो सोदून आयिल्लो. आमी केदाळ सोदून आयल्या जावं पुरो म्हज्या बरें सोरोप येवन खणयेंत दुकराच्या गुडान पडलेल्या वेळार जेन्ना दोळे उक्ते जाले त्या दाळा हांव धांवन आयिल्लो. वयनींगी, तुमकां सगळ्यांक म्हजी जिणी खबर आसा, कित्याक हांगा हांव कितें लिपोंक ना. पूण तुमची जिणी म्हाका खबर आसा गी. जायते फावटी सांगलां, कोणाक खबर आसा? जेजू खबर आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, हर एकल्यांच्या जिवितांत जेजूच खुद सोदून येता. पूण आमी नेणा आसता. कित्याक आमी नेणा आसता? आमी सत नेणा
आनी जेन्ना आमी 7 जाणां जाता त्या दळा निजाय की मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूस आमकां सोदून आयिल्लो आनी जेन्ना जेजू थंय आमी फाटीं परतले तर जेन्ना जेजू थंय आमी आयल्या तर हाच्या वर तो संतोष ह्या संवसारान आमकां दुसरो ना मोगाच्या भावा आनी भयणी. कित्याक आमी 7 जाणां जाल्या आज आमकां संवसारांत संवसाराचें शिकपाचें की चड आज जेजूचें उतर कितें म्हूण आज आमी जाणा जाल्या आनी जेजूचें उतर आयकल्ल्या वेळार कोण जेजू कितें सांगता तें आमी केल्ल्या वेळार त्या प्रमाणे आमी जियेल्ल्या वेळार आमकां संतोष. त्या दाळा आमी म्हणयत सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव तो कुल्लो सोमिया उजवाड तुजो. कितलो बरो उजवाड न्ही हांगासर वय गिनी कितलो बरो उजवाड. हो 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 LED लायट न्ही. मोगाच्या भावा भयणीनो काल आमी ह्या लायटा विशयान आयकलां पूण निजाय की आज लायट म्हणजे तो उजवाड म्हणजे जेजू. सोदून तुका आयलो सोमिया जेन्ना तूं म्हाका सोदून आयलो हांव नेणा आसलो आनी जेन्ना हांव तुज्या पांयां तळ आयलो आनी हांव जाणा जालो. हांगासर सकाळी एका भयणीन सकाळी मागणें केलें न्ही आयकलें न्ही सुरू आयल्यान आयकलां सोमिया तुजें उतर आयकूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी तुजें उतर सत म्हूण स्विकार करूंक हांव आयल्या. आज हर एकल्यांचें जाय जी चिंता पियेंच जेजू तुजें उतर आयकूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी तुजें उतर सत म्हूण स्विकार करूंक म्हाका फावो कर. ताणें ताच्या गरजांक खंयच्याच ताणें आर्गां दिवंक ना. तरणाटें भुरगें तें आज मोगाच्या भावा भयण आमकां कितें जालां म्हळ्यार आमकां सक्कड जाय तें जाय हें जाय सक्कड जाय वय पूण हें सक्कड जाय म्हूण तुका रसुल्लो म्हाका रसुल्लो देव जाणा. पूण निजाय की आमी कितें करूंक जाय ताका स्तुती दिवंक जाय. तुज्या घरी आयलो सोमिया कोणाच्या घरी जेजूचें घर खंय आसलें. जेजूचें घर खंय आसा. जेजूचें घर जेजूचें घर खंय आसा. काल संजेर एक मेसेज वाचली ह्या वर्सा अमेरिकांत क्रिसमस करचें गी नाका गी म्हूण खंत. ह्या वर्सा क्रिसमस करचें गी नाका गी म्हूण खंत. कित्याक कोरोना वाडला. पूण आमकां खंत आसा गी म्हाका खंत आसा गी ना. पूण तुमकां खंत आसा तें तुमकां सोडलां. पूण निजाय की जेजूचें उतर आयकल्ल्यांक ती खंत ना. जेजूचें घर सोदूनची खंत ना. जेजूचें घर खंय आसा म्हणून जाणान गी खंय आसा. तर ह्या जेजूच्या घरांत जेजूक स्तुती करा आनी जेजूक ही स्तुती तुमची जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी. आमच्या तोंडांत स्तुती जाय अर्गां स्तुती जाय न्हय मागणें. पयले जाय जय जेजूक स्तुती. ह्या घरांत म्हणजे आमच्या कुडींत ती स्तुती पावोवंक जाय जेजूक. आनी जेजू यंत आशेता. जेजू यंत आशेता म्हजे ताण तुजे ताण हर एकले ताण हर एका मनशा कुळांत सोम्याची स्तुती जावंक जाय. स्तुती म्हणजे जेजूचें उतर कितें आसा तें सत आमी स्विकार कर. त्या सता प्रमाणे कशें ह्या भयणीन सांगलें तशें आमी जियोंक जाय. हें सत कशें कशें ह्या कुडींतान आमी सोम्याक स्तुती करची. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो सांत भक्त येई आज की ते स्तुती करनासात मोरीमाय स्तुती करनासा. कित्याक जिवंत आसतना तांणी सोम्याची स्तुती केल्ली. कित्याक ती कुडीन मेल्यांत. कित्याक जेन्ना हे मंदीर म्हणजे हें घर खंयचें घर देवाच्या घरांत तांणी स्तुती केल्ली. उडस दवरा देवाचें घर जावन आसलें हें आमची कूड. जेन्ना हांव आनी तूं देवाचें घर म्हूण स्विकार करता आनी ह्या घरांत हांव जेजूची स्तुती करता ती स्तुती मात्र थंयसर आसतली. निरंतर ती स्तुती जातली ना तर ती स्तुती जावची ना. आनी कित्याक ह्या प्रमाणे तुज्या घरांत तुवें स्तुती करूंक जाय.
ಸುಂದರವಾದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಜಯ ಗೀತವ ಹಾಡುತ್ತೆವು रक्षक येसुविगे रक्षक जाल्ल्या जेजूक तुज्या काळजांत हांव स्तुती दिवंक जाय केवल जेजूक स्तुती जावंक जाय सोम्याक स्तुती जावंक जाय आनी जेन्ना तूं सोम्याक स्तुती करताय तर ती स्तुती पावतली ही स्तुती जेजूक मानवतली मोगाच्या भावा बिडो पूण आमी कितें करता आमच्या जिणेंत जेन्ना आमकां अवकाश मेळटा आमी स्तुती करच्या बदलाक आमच्यो गरजो आमी मुखार दवरता मोगाच्या भावा भयणीनो सत आमी जाणा जावंक जाय कित्याक जें सत तूं जाणा जालाय तर जेजूचें उतर आयकोन जर तर तूं सत जाणा जालाय तर तूं आनी हांव म्हणजे त्या सता प्रमाणे जियोंक पळयता आनी त्या सताक जियोवन आमी वेता आसतना कितेंय आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार आमी बेजार पावना खंत बगिना कित्याक हांव जाणा आनी सत जाणा जाल्ली तुमी जाणात सताच्या वाटेन चलता आसतना जेजूक जायतें आयकूंक मेळिल्लें वय की न्ही सत जेजू परगट करता आसतना जेजूकूच लगड काडूंक सोदतले वय की न्ही हें सत मोगाच्या भावा भयणीनो हें हांव सांगना लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 ओळ 40 आनी 7 लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 ओळ 40 आनी 7 कित्याक जेजू सत परगट करतालो आनी त्या दाळा आमी आयकुया कोण कितें सांगतालो काल आमी बरें आयकलां हें उतर आज परत एक फावटी आमी आयकुया तो दिसपट्टें देवळान शिकयतलो जेजू दिसपट्टें देवळान शिकयतलो कित्याक हांगा आतां आमी कितें करता देवळ म्हणजे कसलें देवळ तुमी मनशाक दिसचें देवळ मती घाडी नाकात देवळ जावन आसा तूं आनी हांव तुमी जावन आसात आमी जावन आसा देवाचें मंदीर हें एक सत तुमी जाणा जाल्यार पुरो तुमच्या जिवितांत खंयच्याय घडये मोगाच्या भावा भयणीनो हें सत तुमी तिरस्कार करिनाकात जेन्ना हांव हें सत स्विकार केलो म्हाका खंयचेंय मंदीर खंयचेंय इगर्ज खंयचेंय आनी खंयचेंय म्हज्या दोळ्या मुखार येना कित्याक खंय तरी आमी आसां तर एका मनान जर तर आमी देवाची स्तुती करता सगळीं सांगाता मेळोन एका मनांत खंयसर आमी स्तुती करता ती मात्र इगर्ज मोगाच्या भावा आनी भयणी मंदीर जावन आसा तूं आनी हांव आनी हांगा कितें जाता जेजू कितें म्हणटा पूण प्रधान याजक सुरूतान वास तो दिसपट्टें देवळान शिकयतलो तो दिसपट्टें थंयसर देवळ आशिल्लें त्या देवळान तो शिकयतालो पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी ताका नाश करूंक सोदताले पळय आनी आज संवसारांत जर तर देवाचे उतर परगट सत परगट करता आसतना जर तर नाश करूंक कोणी सोदता तरी जेजूक तांकां नाश करूंक जालें गी कित्याक जावना मुखार वास कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातलें कित्याक लोक सकट जीव सोडटाची शिकोवण आयकतालो कोणाची शिकोवण आयकतालो जेजूचें उतर जर तर तूं आयकताय खंय तावन तुका जेजूचें उतर मेळटा तें उतर घट्ट धर आनी तें उतर सत म्हूण स्विकार कर आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक चल तुज्या जिवितांत तुका खाळोक आसचो ना प्रेज द लॉर्ड कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो हांव परत तुमकां सांगता जेन्ना सोम्याच्या सेवेन म्हणजे जेजून म्हाका आपयिल्लें जेजून म्हाका धांवून ये म्हूण तो संदेश दिल्लो एका सेवका मुखांतर एका याजका मुखांतर फादर जेरी मुखांतर तो संदेश म्हाका आयिल्लो हांवें तो संदेश स्विकार केलो जायत्यांक हर एकल्याक एक संदेश देव धाडटा आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी म्हाकाय आयिल्लो संदेश तेंच धांवून येया रे आनी हांव त्या वेळार धांवून आयिल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो आनी तो संदेश हांवें स्विकार केलो आज हांव धैर्यान देवाचें उतर परगट करता म्हळ्यार वत्तू एक संदेश म्हाका प्रेरण जावन आसा कित्याक आज हांव सत जाणा जालां ह्या सता प्रमाणे जियोंक हांव कुशी व्हरता
जर या सताक कसली म्हाका पिडा आड आयल्या रे, कसली अडकळ म्हज्या जिवितांत मुखार आयल्या रे, हांव सत सोड धांवतलो गी. देखून आज सकाळी हांवें सांगिल्लें, ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನನು ಮರೆತು ಬದುಕಿರಲಾರೆ, ಇನ್ನೆಂದು ನಿನ್ನನು ಅಗಲಿ ನಾನಿರಲಾರೆ. ಒಂದು ಕ್ಷಣ ನೊಂದರುಣಿ ನಾ ತಾಳಲಾರೆ, ಒಂದು ಕ್ಷಣ नोंदरुणी ना ताळलारे. जेजू मुखार कसली पिडा येवन दी मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव सोंसो ना. जेजू खातीर हांव जियेतलो. आज म्हज्या दुवेक असली मारेकार पिडेन ते वळवळटा जाल्यार संतोशान आमी आसा मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक आज म्हज्या दोळ्यान दूख कित्याक येना, आमच्या कुटुंबान कित्याक दूख येना? कित्याक आज ह्या भयणीन सकाळी मागिल्ल्या प्रमाणे हांवें म्हज्या जेजूचे उतर आयकलां आनी जेजूचे उतरा प्रमाणे जियोंक हांव खुशी वेल्या. जेजूची खुशी जावन आशिल्ली. जाणांगी काल एकच न्ही, दुसरी जायती पिडा म्हजेतय आसा. ह्या दिसांनी दिसा एक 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 दूख आसा. काल हांगा आलतरीर आयिल्लो पाटयेची कश्ट जाल्ले म्हाका कोणाक कळोवना, पूण म्हज्या जेजून म्हाका सोडूंक ना. कित्याक हांव जेजूच्या उतरांत घट आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमी कितलेंय तुमकां म्हूण सांगचें न्हय, पूण एक दाखल्या रुपार तुमकां सांगता, कोणी म्हजे विशयान कोणी वायट चिंता जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना, कोणा वयरी बेजार ना. हांव आसता मुसर सत मात्र परगट करतलोच. ह्या हांगा ह्या खंयी आसलेल्या जाग्यार एक उडास दवरा. कित्याक जेजूची खुशी जावन आसा. तुवें आनी हांवें सत परगट करी जाय. सत आमी परगट करी जाय. कशें परगट करी जाय? मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25-40 वळवास. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25-40 वळ. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें, जें कितें ह्या म्हज्या, परत वाचती वळ, सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें, ते म्हाकाच तुमी केलें. हें सत सखड स्विकार करिनात. हे तुमी उतार आयकले आनी तूं एक उतार आसा. खंयचें तें जाणा न्ही? हें म्हज्या. काल आमकां मेळिल्लो संदेश, हांव म्हणजे आसा म्हणलो जेजू. बरी शिकोवण आमी आयकल्या न्ही. काल आयिल्ली कोणी आसात गी हांगा? आयकल्या गी? हांव म्हळ्यार हांकार न्ही, मनीस भायर वखद्याक हांव हांव म्हणटात. तांचो उद्देश कितें पळया. आनी हांगा जेजूचो उद्देश, हांव म्हळ्यार आसा. आनी आज हांवी हेंचो सांगता मोगाच्या भावा भयणो, जेजू म्हणटा म्हज्या अति ल्हान भावा भयण्याक न्हय संवसाराच्या उडास दवरा. तेंच परत वाचता तर म्हज्या, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या जेजून म्हणा म्हज्या अति ल्हान भावा भयण्याक तुमी कितें केलें तें म्हाका केलें. जर तर म्हज्या म्हणजे जेजू म्हणटा म्हज्या भावाक तुमी कितेंय वायट केलें. अखेर दुसरो वाचती वळ, जें कितें तुमी म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर तर जेजूची मुल्यांक तुमी बरें करतात, खंयच्याय रितीन जावं पुरो, खंयच्याय रितीन तुमी जेजूची मुल्यांक तुमी आदार दितात, या तांकां गौरव दितात, या तांकां आनीक उत्तेजन दितात, तर मोगाच्या भावा भयण तें तुमी त्या भावाक न्ही बघा तुमी कोणाक केलां? जेजूकच तें केलां. कितेंय तें जावं. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां एक अवकाश दिला फादर जेरीन. असलो अवकाश म्हज्या अभिप्राया प्रमाणे खंयसरी आमकां मेळना. केवळ हांगा मात्र. कित्याक एक वर
आमकां सोम्याची स्तुती करूंक अवकाश दिला, पूण आमी आमकांत विचारूंक जाय. जर तर मोगाच्या भावा भयण जेजूचें उतर तूं आयकनाय, खाली आयकता तें पाळी नाही तर तुका हें सत कळी जावचें ना. जर तूं जेजूचें उतर आयकताय आनी तूं पाळूंक खुशी वरताय तर तुका सत जाणतलें. हेंच सत म्हज्या आती ल्हाना भावा तुवें कितें केलें तें म्हाकाच तुवें केलें. जर जेजूच्या भावा भयण्याक तूं कितेंय तुज्या मनांतन या तुज्या करण्यांतन या कितेंय तूं चिंताय, खाली आमी आयकलां. आज हेंच सांगता, हांव सांगना, जेजूस सांगता. कित्याक म्हज्या भावांक तुमी कितेंय केल्यार म्हणजे बरें केल्यार तुमकां जिवीत. जर म्हज्या भावा भयण्यांक तुमी कितें वायट चिंतात तुमकां जिवीत मेळचें ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून आज आमकां जिवीत मेळोंक जाय की मेळनासतना रावंक जाय? तर मेळोंक जाय तर ह्या फुडा तरी जेन्ना आमकां अवकाश मेळटा सोम्याक स्तुती करया. आमी स्तुती करया. स्तुती करूंक जाय, म्हाका स्तुती करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका स्तुती करूंक जाय. स्तुती करूंक जाय, म्हाका स्तुती करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका स्तुती करूंक जाय. स्तुती करया आमी, केवळ स्तुती करया. पळया आमचें जिवीत जेजू कसो बदलतलो. जेजू तुका सोदून येता मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू आमकां सोदून आयला, पूण आमी आमच्या संवसारांत आसां. आमी आनीकी सत आयकोनी आमी सत स्विकार करूंक इन्कार करता. आमी ह्या फुडा सत इन्कार करचें नाका. खाली पाद्राबान हांगासर सांगलां न्ही, हांगासर कोणाक मेळोंक येया? खाली जेजूक आपणावंक येया. आनी तुजो म्हजो भावार्था वरवीं, तुज्या म्हज्या उतरा वरवीं पेल्याचो हेरांचो भावार्थ धंदळना. बागार म्हज्या उतरा वरवीं पेल्याचो भावार्थ जेजू थंय घट जायसै. जेजू थंय आमी भावार्थ घट करी जाय. पूण अवकाश आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी. पूण तरीक जेजू आमकां अवकाश दिता, परत आमकां अवकाश दिता. जेजू थंय फाटीं येवंक. आनी जेजू थंय आयल्या मागीर जेजूक सोडून वचनाकात. इतलेंच हांगा तावन सत परगट जाता. हेंच जेजूक आपणाया आनी जेजूक आपणावन खंयच्याय कारणां खातीर जेजूक सोडून वचनाकात. जेजूच्या भुरग्यांक वायट देख दिनाकात. हो संदेश परगट जावंक जाय. आनी कसलो संदेश? जेजू मोगाचो संदेश हाडून आयलो. हो संदेश तुवें आनी हांवें आयकोंक जाय, तो पाळूंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून पेल्याच्या विशांत केदाळय वायट चिंती नाकात. कित्याक हांवूच तुमच्या मुखार एक साक्ष आसा. जेन्ना म्हज्या जिवितांत जायतें वायट जालें आनी त्या दळ हांवें तांच्या खातीर सोम्या तांकां बक्षी. खंयचेंय वायट जायत्या सांगूंक गेल्यार पावना वेळ, तें गरज न्ही. पूण उद्देश कितें? एक दाखो म्हणजे एक जिवीत म्हळ्यार ह्या मुखांत्र तुवें आनी हांवें समजोंक जाय. पेल्याक पेलो तुका वायट करता जाल्यार ताचे विशीं एक कुस्कूट म्हणलें तुवें वायट चिंतूंक नजो. जर तूं बरें चिंताय जावं पुरो ना समजोणेन या आनी खंयच्याय कारणां खातीर तुका वायट जालां जावंक पुरो, पूण तूं वायट करूंक वचनाका. आनी वायट केल्ल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणो आमकां बरें जायना. जीं वायट करता तांकां वायट जातलें, पूण जे कोण वायट करनी जेजू थंय येवन जेजूचें उतर आयकोन जिणी बदलितात तांकां जिवीत मेळटलें. ह्या संवसारांत आमकां पेरगो नाका. आमकां पेरगो खंय जाय? किरीट खंय जाय? सर्गींच्या राजांत आमकां तें किरीट मेळोंक जाय. त्या किरीटा खातीर आमी जियोवन आसा आनी तेंच किरीट आमी परगट करना आसा. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 वळू 30 आनी 7 तावन 30 आनी 8 वास. हेरांची जडती करी नाका. हेरांच्या विशयान चिंती नाकात. हेरांची जडती करी नाकात. आनी तुमची जडती जावची ना. आनी तुमची जडती जावची ना. हेरांची जडती करी नाकात. हेर तो कितें करता, हें कितें करता तें आमकां नाका. तें तांचेतलें सोडा. जें कितें तुका बरें करूंक जाता, जें कितें म्हाका बरें करूंक जाता तें हांवें आनी तुवें करचें.
जेजू ಎಂತ खुशी व्हरता तूं बरें करीत वचू. कोणी कितें सांगतात म्हण तूं बेजार पावना नाका, तांच्या खातीर माग. जेजून सांगून आंगी ते कितें करतात ते नेणान. जेजून सांगलां तर हांव आनी तुमी कोण मोगाच्या भावा भयणो, ह्या संवसाराचो मनीस कोण. सर पदवेदार देवच जेजूस अशें म्हणटा जाल्यार बापा तांकां बक्षी. हें जेजून दिल्लो संदेश म्हाका आनी तुमकां. हो दिला संदेश. आनी हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात दिनाकात. आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचें ना. आमचे पैसल जावचें ना. परत वाचती वळ. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचें ना. जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बोगसाणें मेळटलें. पळया न्ही, हें उतर जेजूचें. वैगी तुमी सत म्हूण स्विकार केलें गी. हेरांक बक्षिया, तुमकांय बोगसाणें मेळटलें. जर तर तुमकां आनी म्हाका बोगसाणें जाय, हेरांक आमी बक्षी जाय. ती बक्षितात बक्षिनात तें तांकां सोडलें. पाद्रा बाल आमकां बरें सांगलां. ती बक्षितात बक्षिनात तें तांकां सोडलें, पूण तुज्या काळजांत तूं बक्षी. पळया तुजें जिवीत कशें जातलें म्हूण. आज हेंच जिवीत हांव भोगून आसा मोगाच्या भावा भयणो. जें कितें म्हज्या जिवितांत म्हाका घडलां तेंच हांव देवाच्या उतरां मुखार तुमच्या मुखार दवरतां. कित्याक हांव म्हज्या जेजूक साक्ष दिता. जेजूक हांव साक्ष दिता. हर एकल्याने आमी जेजूक साक्ष दी जाय, भियोन न्हय. आमच्या मनांत अशें येवंक नजो हांव क्रिस्तांव, हांव हांव हो म्हणलें चिंता भियोन नजो. हांव आनी तुमी कोणाची? जेजूची. हें चिंताप आयल्यार मात्र. आनी हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. पळया न्ही जेजूचें उतर पळया. हेरांक दिया तुमकांय दितले. कितें दिया? पयशे दिया न्ही. आमच्या मतीन देता इतलेंच मोगाच्या भावा भयणो. हेरांक दिया म्हणटा पयशे मात्र दिया न्हय. पयशे वय, पूण पयशेच सर्वस्व न्हय. जर तर तूं हेरांक दिताय तुज्या गरजेंत, देव हेरां मुखांत तुजें भरपूर तुका आशिर्वाद दिता. आमी सुरू ऐकलें न्ही. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवसवर 25 ओळ 30 आनी 4 वास. उपरांत उजव्यांक आसलेल्यांक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद येया घेतलेल्यानो. तुमी म्हजो बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो. वो आशिर्वाद कसो मेळटा? जेन्ना तूं आनी हांव हेरांक दिता, म्हणजे जेजूच्या मोगांत आशिल्ल्यांक, म्हजी म्हणल्यांक आमी दिता, ते दाळो आशिर्वाद. आनी संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया. पळया न्ही, हें दायज तुवें आनी आपणाचें तर आमी हेरांक बरें करी जाय, हेरांक दी जाय. जेजूची खुशी जावन आसा मोगाच्या भावा भयणो. आमी जेजूची खुशी पाळूंक आमी फाटीं सरनासा. आमी हेरांक कितें म्हणटा बोट दाखयता, पूण सत आमी उखोवन दाखयना. आज तुवें आनी हांवें सत उखोवन दाखय जाय. जेजूकच तुमी वयर दवरी जाय. जेजूकच तुमी सत म्हूण परगट करी जाय. परत आमी आयकुया माथेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 25-40 ओळ. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. तुमी म्हाकाच केलें देखून हेरां विशयेन तुमी वायट चिंतूंक वचनाका. जायते पटी हें उतर आमी आयकलां. परत आज कित्याक जेजू म्हाका सांगता, सांग म्हज्या भुरग्यांक. हेरांच्या विशयेन तुमी उलोवंक वचनाकात. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 7 ओळ 1-5 आमी आयकुया. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 7 ओळ 1-5. हेरांची म्हणजे पेल्याची झडती जावं ह्या पेल्या विशयेन कितेंच वायट उलोवंक वचें नाका.
जेजू म्हणटा हेरांची जडती करूंक वचनाकात. वसा नाकात ते दाळा तुमची जडती जावची ना. जावची ना. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जडती करतात ते परी तुमची जडती देव करतलो. पळ्या निंगी जर तर आमी हेरांची जडती करता तर आमची जडती कोण करतलो? मनीस करिना, देव करतलो. त्या खातीर मगाच्या भावा पण तुवें आनी हांवें पेल्या विशयेंत खेदाळय. काल हांगा बरें सांगलां भावा आंदरून. कसाल्या सांगलां जाणा न्ही? पॉझिटिव्ह आनी नॅगेटिव्ह सारकी आमकां कळ्ळां. हांगाय वाच ती वळ परत. हेरांची जडती करूंक वचनाकात. हेरांची जडती करूंक वचनाकात. ते दाळा तुमची जडती जावची ना. तुमची जडती जावची ना मोगाच्या भावा भयणो. तर आज हांवें आनी तुवें कितें करूंक जाय? देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जागृत आसूंक जाय. हर एका वेळार जेजूच्या मोगांत आमी बरोवंक जाय. जेन्ना जेजूच्या मोगांत तूं आसाय तुका भिरांत ना. देखून आमी कितें करता? जेन्ना आमी सत ज्ञानाव तेन्ना अशें जाता. कितें म्हळ्यार आमी कितेंय जाल्यार आमी कितें करता तें गाजयता. ताणें तशें केलें आनी अशें केलें म्हण आमी सगळ्या लोकां मुखार गाजयता. पूण जेजू आमकां कितें सांगता? जेजू म्हणटा तुमी गाजोवंकूच नजो. जेजू कितें म्हणटा? माथेवाचो शुभ वर्तमान वाचवर 18, 15, 17. जर तर मोगाच्या भावा भयणो हें कोणाक सांगता? जेजूची म्हणली. जेजूचे म्हज्या भावांक म्हज्या भयण्यांक म्हणटा जेजू. कितें म्हणटा? आमी जेजूच्या उतरान आमी आयकुया. तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तुजो भाव तुका सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. पळया जेजूचें चिंताप पळया मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण आज आमी कितें करनासा? हांव कितें करनासा? एका काळार हांव येन्सकार आसुल्लो. कित्याक? जेजूची वळख म्हाका नातिल्ली. जेजूच्या उतरांची म्हाका वळख नातिल्ली. देखून चूर जाल्यार एका पिक्चरांत खादरखानाचें पयलें पिक्चर पळयतालो. खादरखानाचें एक पिक्चरांत आशिल्लें. कितें म्हळ्यार कितें ताच्या खानांत आयकल्यार ताच्या तोंडान ज्यो व्हडल्यान गाजयचे ताका. आनी एकलो म्हणटा हळे एक उठान सांगलां कोणाक सांगनाका. जायत साहेब हांव सांगना म्हणटा. पूण सांगनासतना आचें पोट फुगोवन आयलें. हें पोट फुगलें म्हूण कितें करतलो? आनी वयर गेलो जोरान सांगलें. हब्बा. म्हळ्यार कितें जाता? आमकां कितेंय आयकल्लें सांगना जाल्यार आमकां न्हिदी पडना. पूण जेन्ना मोगाच्या भावा भयणो हें सत तूं जाणा जाताय त्या दाळा कितें करताय? जेजू कितें सांगता? तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें तुजे आनी ताचे मदें म्हणजे तुमच्या दोगां मदें इत्यार्थ कर. कितलें बरें चिंता न्ही? कितलें बरें चिंता वैगिनी. अशें केल्ल्या वरवीं जेजूच्या भुरग्यांचो मोग वाडटा. देखून जेजू अशें सांगता. जर तर तशें तो आयकना जाल्यार कितें म्हणटा जेजू? तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय जालें. आयकत जाल्यार तुज्या भावाक या भयणीक तुवें पाटी हाडल्या बरी जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार आयकना जाल्यार आनी एक ऑप्शन आसा. एग्जाम्पल आमकां हांव शिकतना तें जालें बरें नातिल्लें. आतां एक क्वेश्चनार 4 आसात न्ही, 3 आसतात. खंयचें एक मागीर हांव इस्कॉलान दिलेलें मुखार मागीर तशें आयलें एक बट. खंयचेंय दोळे दामून रायट घालचें. जालें म्हळ्यार जाल्यार जालें गेल्यार गेलें म्हूण. थोडे फावटी एक्की ना, पुराक 0 पडटालें. एक्की रायट जायना. अंध जेग हांगा कितें? पूण तो तुका आयकना जायत तो जाल्यार तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन व्हर. सांगात आपोवन व्हर आनी तशें सांग. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. पळया न्ही, 2 या 3 सांगात आसतना सांग. आनी त्या दाळा तें तो आयकतलो. त्या दाळाय तो आयकना जाल्यार ती अकरेची वळवा आसूं. आनी तो तांकांय आयकना जाय जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. पूण आमी कितें करता? पयलें सभेक कळयता, मागीर वचून ताका सांगता. हें मनशाची चिंताप. हें मनशाची चिंताप. पूण जेजूचें चिंताप कितें? पयलें वचोन ताका कुद्द मेळ.
कुद्दू सांग आणि तुम्ही समजया, समजून खाण घेया. आणि त्या दाळा जेजूचो मोग तुमचे ती दोडतो जातलो. पळया न्ही, एक सूख आदारल्या भावाक तुवें जेजू थंय हाडल्या बरी जातलें. मोगाच्या भावा भयणीनो, कोण बरो, सूख केल्लो बरो की सूख करनातलो बरो? फकत तसात सूख केल्लो बागी मोगाच्या भावा भयणीनो. एक लोक वळख नासतना, कळ नासतना एक सूख करता आणि कळून लोक ताका दाखोवन दिता, तर तो बागी सूख केल्लो बागी. कित्याक सूख वळखून जर तो फाटी आयलो, सर्गींच्या राजांत चड संतोश जातलो म्हणटा जेजू. आज आमी हें करूंक जाय, हें सत उखलून दवरूंक जाय. पयल्या विशयीन वायट नाका आमकां. आनी त्या दाळा जातेली आमी भुरगीं देवाची, नांतर जायना आमी. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 35वी ओळ. लूक चॅप्टर 6:35. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. पळया जेजूचें उतर. आमी आयकता, आमी पाळटा आणि त्या प्रमाणे चलता म्हणटा, तितलें सलीस ना मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण जेजू म्हणटा कितें? तुम्ही तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. मोग कर. पळया, तुका वायट केल्ल्यांचेर तूं मोग कर. जेजू म्हणटा, न्हय हांव सांगता, जेजू म्हणटा तुवें अशें करूंक जाय. संवसाराची चिंता पळया आणि जेजूची चिंता पळया. सर्गींच्या राजाची चिंता आपू आणि संवसाराच्या राजाची चिंता आपू. तुका वायट केल्ल्याक फातराय नाल्यार ताका दिशे मार न्ही. पूण जेजू म्हणटा तुका वायट केल्ल्यांचेर ताका माग, बरें माग आनी तांकां बरें करा. बरें करा. तुका वायट केल्ल्याक तूं बरें करताय, तेन्ना तुका बरें जातलें, म्हाका बरें जातलें. देखून तुमकां हांवें सांगलें, म्हजें जिवीतच हांव तुमच्या मुखार दवरतां. म्हाका कोणाची पर्वा ना मोगाच्या भावा भयणो. स्वता खातीर हांव जिवन आसा, स्वताची पर्वा म्हाका आसा, संवसाराची पर्वा म्हाका ना. त्या दाळा कितें जाता, बावख्या दाळा सांगता हांगाची एक शिरवण धरल्यार हांगात कळ्ळें संवसार. चिंतिनातल्या वेळार मनशांक कुडीची पिडा येता. चिंतिनातल्या वेळार आज थंय दिल्लींत कितलो लोक मरता. थोड्यांक खबर आसा जावंक पुरो, थोड्यांक खबर ना जावंक पुरो, पूण परत कितें म्हणटा हांगा येवंक वेळ आसा गी. तर ताच्या पयलें आमी सत जाणां जाय. सतांत आमी आसत जाय. 7 जाणां जावंक ल्हान भुरग्यां आनी म्हातारोणी. 7 जाणां हर एकल्यांक 7 जाणां जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक जेजू तुका या म्हाका हर एकल्यांक वळखता आनी तो आमकां सोदून आयला. आमी ताचे थंय येज म्हणल्या खातीर. संवसारांत वायट नातलें जाल्यार जेजून आमची गरज नातली. आनी जेजू ह्या संवसाराक येनातलो जाल्यार आमकां बापाची वळखी मेळटी ना. आमी गोरवां बरीं आसती हाडल्या, मनजाती बरीं आसती हाडल्या, माश्टले बरीं आसती हाडल्या, सुकण्यां धरिल्ली जाणवाय आसा. आमी उलयल्यार तूं उलयतात न्ही. तांकां जाणवाय ना आमी कितें उलयतात. आमी तांच्या मुखार डान्स केल्यार तीं डान्स करतात. देखून आज हांवें आनी तुवें पाटी येवची गरज आसा. देखून जेजू आयिल्लो. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 सर वास. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 सर. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासोना. आमी चिंतावनी की हो कितलो भक्तिवंत, कितलो जेजू जेजू म्हणटा. पूण मोगाच्या भावा भयणान जेजू असल्यांक कितें म्हणटा, म्हाका सोमिया सोमिया म्हूण आपयतलो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगोसना. तर कोण रिगतलो सर्गींच्या राजाक? बगार, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता, सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता, तो सर्गींच्या राजांत पळया रिगतलो. मोगाच्या भावा भयणो, सत पळया. सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. आनी बापाची कुशी कितें? माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 ओळ 30 आनी 3 वास. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 ओळ 30 आनी 3. देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज, पयले सोदा देवाचे राज आनी ताची कुशी. ताची कुशी कितें? पयलें सोदी जंय आमी देवाचे राज. जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 ओळ 40.
जुवंसो शुभ वर्तमानावस वर्सो वोळ 40 वास पुताक देखतेल्या आणि सतमंतेल्या प्रति एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. पळय आनी हर एकल्याक पुताक सतमान तेल्याक मात्र सासनीक जिवीत. कित्याक बापाची खुशी ही हर एकल्यानी सासणाचें जिवीत जोडी जाय. आमी खाल क्रिस्तांवांनी ह्या हॉलांत आयिल्ल्यांनी मात जोडल्यार पावना मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जाता. हे व्हिडिओ रुपार सगळ्या संवसाराक मेळटा. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी लोकांक जाय जाल्लें मोगान बरें बरें आमी दिल्यार लोक आमकां शाबासकी दितलो, पूण थंय आमकां सकल उडयतलो. देखून हें सत आज हांव जाणा जालां. देखून हें सत आसा तशें हांव परगट करता. कोणाक दुखल्यार म्हज्या जेजूक संतोश जायचो. कित्याक हो संवसार म्हाका केदो मसो धरूंक सोदतलो. या तुमकां कितले दीस पुता दुवे म्हूण फुटलून धरूंक सोदतलो हो संवसार. एक दीस संवसार सोडलो तर तुका कोणें फुटलून धरिजे. जेजूच्या उस्क्यार तुवें बसजे तर हांगासर आमी तें मांडून हाडूंक आसा. हें सत हांवें तुवें स्विकार करूंक आसा. आनी जालें कितें परत वस्ती वळू 40वी वळ. पुताक देखतेल्या आणि सतमंतेल्या प्रति एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. सासनीक जिवीत मेळा जाय. हीच म्हज्या बापाची खुशी. हेच म्हज्या बापाची खुशी. आनी बापाची खुशी कितें? पुताक सत मानतल्या म्हणजे जेजूक सत म्हूण स्विकार करतल्याक मात्र सर्गींचें राज. ही बापाची खुशी जावन आसा न्हय आमची. जो हांवसो शुभ वर्तमान आवस्वर 17 वळू 20 आनी 4. जेजू पळया आपल्या सिसांक सांगता. ताच्या सांगात आशिल्ल्या सिसांक जेजू कितें म्हणटा पळया. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिलाय. कित्याक संवसार सिसांक सांगता जेजू. सिसांक सांगता बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोगकन तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा ताणी देखच्याक. आनी हर एकल्यांनी आज सिसांक म्हणजे जेजूच्या वाटेन चलतले आमी हर एकले सोम्याचे सीस जावन आसा. आमकां तें बाग हे बाग पयले आमकां कोणें सांगून दिवना. आमी चिंतले हांव सोम्याचे सीस म्हळ्यार खाली याजक ह्या म्हळ्यार धर्मीक भयणी येस म्हण चिंतून आशिल्ल्या मोगाच्या भाव भयणो. हांव तशें म्हजें चिंतप आशिल्लें. आनी जेन्ना 7 जाणां जालो त्या दाळ कळ्ळें तांच्याक ही वर्तें बाग म्हजें. म्हणजे हर एकल्यांचें. तांकां एक फुडारी म्हणून जेजूनसूं तांकां एक फुडारी कसो केला. कित्याक एक वाट व्हरूंक. पूण ते हर एकले आमी हर एकले कोण जावन आसा? हर एकल्यांनी सोम्याचीच सेवा करूंक जाय. बापाचीच खुशी करूंक जाय. हर एकल्यांनी बापा समोर आमी हर एकले उंचीना ल्हानीना व्हडीना. तें खाली संवसाराच्या रितीन मात्र उंचलो आनी व्हडलो आनी धाकटो न्ही. इतर तुमचो मदलो येवना. व्हडलो पाद्र्याप धाकटो पाद्र्याप. पूण मोगाच्या भावा भयणो कोण जेजूक वळखतात आमी सखळी जेजू मुखार ल्हान जावन म्हणजे जेजू आमकां व्हड करता. जेन्ना जेजूक तूं व्हड करताय जाल्यार आमकां जेजू व्हड करता. आनी जाली कितें वळ. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोगकन तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा ताणी देखच्याक. हांव आसा थंय ताणी आसा जंय म्हूण म्हजी आशा. वळे आनी आमी हांगात हांव सोम्याक महिमा दिता तर स्तुती करता तर थंयसरी आमकां हेचें भाग फावो जातलें. हें भाग केवल आमी जीवन आसतना आपणावंक जाता. मेल्या मागीर आमकां आपणावंक जायना म्हूण आमी जायत्या फावटी सांगलां. जिवंत आसतना हें भाग आमी आपणावंक जाता. मोजो जावं कोणा शेता आपणाकत इन्कार करून दी. कुरीस आपलो खांद्यार घेवन तो
फाटल्यान मोजा येवं दी कुर्सातय हांव पातयेणी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुकान हांव कुर्साक पटलोन जर तर हे खंतार आमी आयकता न्ही भायर वचून आयकल्या म्हणटा दोन वचून एका कुर्सा पटलोन धरतले पूण आज खंयचो खुरीस हांवें तुवें पटलोन तरी जाय म्हजेर आयिल्ले कश्ट वो खुरीस म्हूण तुवें पटलोन तरी जाय म्हजेर कश्ट आयले म्हूण हांवें म्हज्या जेजू सोडून वचोंक ना मोगाच्या भावा भयणीनो ना हे कश्ट जावन आसा खुरीस म्हणजे ह्या कश्टा मुखांतर तुका बापाची वळख आनी बापा समय तुवें आनी हांवें रावचें बाग आमकां फावो जातलें कश्टा वरवीं सौम्याक महिमा दिया सौम्या आज म्हजेर कश्ट आयल्यात आज म्हाका तुजी खरी वळख जाली म्हूण महिमा दिया स्तुती करा कश्ट आयले म्हण रडोन बसनाकात सौम्या हांव तुजी सेवा करता म्हाका कित्याक कश्ट आनी तो तुका दूर सदा थाका काय ना बरें आसा बरें बरें एसी गाडीन भोंवता न्ही आमी अशें चिंतून आसा कालच एक घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार जालें एस्कोडी आदले फावटी हांकां एक्सिडेंट जाल्लें न्ही सिल्वीक आनी थंयच येतना एक मुखार एक जीप आसा फाटल्यान एक धवें कार आसा आनी इशिंतावन किन्नी वेळेच्या ह्या रोडा व्हडली एक बस येवन आसा आनी फाटलो आयलो इतल्या स्पिडार ओवरटेक त्या टर्नार ओवरटेक करता आसतना आणी कितें केलें ह्या जिपाच्यान ताचें जीप ताणें अशें गुंडायलें आनी सायडीक घालें त्या वरवीं हाचें कार उरलें ना तर अशें स्पॉटाक वचचें आसलें ताचें जीप सगळें अशें जावन ताणें सायडीक पळोवन गेलो तो आनी थंय तावन त्या मुखल्या गाडी बस रावलें आनी तो असो हात मारना आसलो म्हाका सांगता थुले म्हणटा हांवें काल करून हांव स्कुटर आसा तितलें जावन वो कार असो अशें काणगें मुखार गेलो आनी येसकोडी ताका वयर हांगा येसकोडी म्हळ्यार इशीन वचूंक जाय ताका किशीन पाक्षिगिरी रोडाक थंय तो टर्न जालो त्या जिपाच्या मुखल्यान अशें ताणें टर्न केलें ताची फाटली कूस वचून मुखल्या जिपाच्या सोंडया मारली फाटले सायड पुरा कोसळून सगळे पडले ताच्या उपरांत वो भायर येवन युरेक तो जुजा ताणें म्हळें थंयच तुका वांसयल्लें हांव खणयेन पडो न्ही तुका वांसयलें आनी हांगा परतून मारग मागीर हांव सीद आयलो म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो अवकाश आमकां मेळटा बरें करूंक अवकाश दिता कित्याक त्या वेळार तो वता आसलो पूण ताका अवकाश आसलो ताणें अवकाश होगडायलो आनी कितें केलें वायटच करूंक तो गेलो तासोच ताणें हांकां हांव व्हडलो ड्रायव्हर म्हणून हाणें गुंडायलें हांव दोळ्यान पळोवन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक आमी कित्याक पयस सरता जेजूत आमी कित्याक पयस सरता लुकासो शुभ वर्तमान आवास्वार 6:40 आनी 6 कित्याक आमी पयस सरता जेजू सांगता आमकां पळया म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हूण आपयतात पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात कित्याक हांव सांगता ते तुमी करिनात देखून तुमी वास म्हजे सशी येता आनी म्हजी उतरां आयकून ते परी करता तो कोणा सारको ते हांव तुमकां सांगता पळया न्ही म्हजें उतर आयकता कशें ह्या भयणीन सांगलें सकाळीं मागणें केलें सोम्या हांव तुजें उतर आयकता आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक हांव कशें व्हरता म्हाका तुजें उतर जाय तुजी खुशी म्हाका जाणा जावंक जाय जेजूचें उतर कितें सांगता तें आयक तितलेंच पुरो कित्याक आमी जेजूची खुशी आमी खरी ना म्हणून आमी चलवता थोड्यांनी चिंचा आसा जावंक पुरो हो संवसारांत मात्र ग्रस्त जाय न्ही संवसारांत मात्र सूख जाय न्ही हें केवल संवसारांत मात्र मोगाच्या भावा भयणी पूण संवसारांत आसतना देवाची खुशी तुमी जाणा जाता तर आमकां कश्ट आयल्यार आमी संतोशान जियेता संतोष म्हजो व्हरतो सोमिया तुज्या घरा रिगताना
पातकी हांव जाल्यार सोमिया स्वागत म्हाका करता. पळया न्ही फातकी हांव जाल्यार म्हजे तर लोडलो फातकी हांगा आसा. हांव चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हजे तसलो फातकी ना मोगाच्या भावा भयणीनो. जाल्यार जेन्ना जेजूचें उतर तूं आयकताय, तुजी म्हजी पातकां जेजू लेखाक धरिना. जेजून आमकां बक्षिलां पूण आमी हेरांक बक्षिना. तितलेंच. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कित्याक आमी आमच्या दुस्मानांक आमी बक्षिना. दुस्मानांचो आमी मोग करिना. म्हणजे आमी देवाचें उतर आमी पाळिना. जेजून सांगलां तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा, तुमच्या पेल्याक वायट करिनाकात, बरें करा. पूण आमी आमच्या पेल्याक आमच्या उतरांनी या आमच्या करण्यांनी आमी वायट करतेच वेता. कशें आमी देवाचें उतर पाळचें? म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण तुमी उलो मारतात आनी तुमी म्हज्या परजेक म्हज्या भुरग्यांक तुमी वायट सांगतात. कशें सर्गींचें राज तुका आनी म्हाका मेळटलें? जर तुका आनी म्हाका सर्गींचें राज जाय, देवाचें उतर कितें सांगता, जेजू सांगता तेंच आमी करया. आनी कोणेंय सांगलें आमी करचें नाका. जर तूं आनी हांव जेजू सांगता तें आयकल्यार खंडीत मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां देवाचें राज. हांगा देवाचें उतर स्विकार केल्ल्यान खंडीत जावन बोगलां जावं पुरो. हांव म्हज्या जेजू समें सर्गींचें राज आपणावन आसा म्हणलें कितलीं जाणां आसात, हांव पयलें हात उखलतां. कित्याक सर्गींचें राज हांव जाणा ह्या संवसारांत आसा. देखून आज म्हाका इतलीं भाव भयणी मेळ्ळ्यात. देखून म्हाका इतलीं हजारांच्या हजार भाव भयणी मेळ्ळ्यात. म्हज्या कश्टांत आनी कितल्या जाणी कितल्या संतोशान म्हाका आदार दिला. तर आज हांवें कोणाचें आयकच जाय? जेजूक आयकोंक जाय. म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका. मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हाकाय म्हजें म्हणलें घर आसा. म्हजें म्हणलें घर म्हाका आसा, पूण ह्या सोम्याच्या घरांत रावचें वर्तें बाग. देखून आज म्हजें घर आसल्यार ह्या सोम्याच्या घरांत रावूंक चड हांव संतोश पावता. कित्याक सोम्याच्या घरांत रावा. आमी खंय आसल्यार सोम्याच्या घरांत रावया. आमी घराक नांव दिता शांती विल्ला. वळागे हो दरे हो बरें गत आसा. वय शांती साधन, दिव्य दर्शन. जर तर दिव्य दर्शन भायर आसा, भितरी दर्शन आसूंक जाय. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका, दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. काळजादारार उबो आसा, हुमरार तुज्या राखोन आसा. काळजादारार उबो आसा, हुमरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी जेजू, दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. देखून आमच्या नव्या घराचें नांव दिव्य दर्शन. दिव्य म्हणजे दूं म्हणून चिंतें नाकात. देवाचें दर्शन आमी आसल्या घरांत आसूंक जाय. जेजूचें दर्शन. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर देवाची कुशी तूं जाणा जाता आनी त्या कुशे प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक तूं फुडें सरताय, तुजें मन जेजूच्या उतरांत तूं सोलोवंक सोदताय, तर तूं चिंताय तरच जेजूचें आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर वाळोन येतात. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 15 वळी 1 ते 7 वास. कित्याक थंय जेजू एक सुकोवन गेल्ल्या बोकराची ओपार दिता. आमी सुकोवन गेल्ल्या पयलें त्या ओपारी पयलें तुकाच म्हाकाच आमी जेजू मुखार दवरी जाय. हांव कसो आसुल्लो, हांव खंय सुकोवन पडुल्लो, कशें कसल्या वाटेन हांव चलोवन आसुल्लो, पूण आज हांव कसो जाला, कसो आसा. ती ओपार वास.
आता साबार सुंकागर आणि पातकी जेजूची शिकवण ऐकूंक ताचे सरशी वेतले. जेजूची शिकवण ऐकून ताचे सरशी वेतेले. देखून हांगा सांगला पाद्राबान कितें सांगला, तुमी हांगा येतात तर केवळ जेजूक मेळोवंक येया, जेजूक ऐकूंक येया, जेजूचें उतर स्विकार करून जेजूच्या वाटेन चलोवंक कुशी व्हरा. त्या खातीर आनी हे पळोवन फारिजेव आणि शास्त्री आपणा इतल्याक अशें फुरफुरूंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आणि तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. पळया न्ही जेजू पातक्या सांगाता रावता. आज म्हज्यात असल्या पातक्या सांगाता जेजून रावचें भाग पळया. आज ह्या कुडींत जेजूक स्विकार करचें भाग पळया. कोणाक मेळ्ळें मोगाच्या भावा भयणीनो, कोणाक मेळ्ळें हें भाग? आज जर तर तूं आनी हांव पातकी म्हूण वळखता तर, आमी पेल्याक बोट दाखयना तर, आमी पेल्याकूच बोट दाखयता. जर तूं आनी हांव पातकी म्हूण वळखता तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवाच्या राजांत तूं रिगतलोय. आनी ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. ओपार सांगता. कसली ओपार ती? तुमचे मदें कोण तो आपणाक असलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोड सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना. जेजू यांच एक ओपार मुखार सांगता. जर एक शेळी, जर एकले जेजूच्या वाटेंतल्यान पयस जाल्यार जेजू सोदून येता मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक जेजू सोदून आसा. आमी तें खंतार मात म्हणटा, पूण जेजू आमकां सोदून आसा. आनी जेन्ना जेजू तुका मेळटलो, जेन्ना तुका जेजू मेळ्ळो, तुका कोणीय मागीर गरज ना. जेजू शिवाय दुसरें कोणी नाका आमकां. सर्गीच्या राजान जेजू मात्र तुका आनी म्हाका सांगा दिवंक शकता. तुजी बायल जावं, तुजो घोव जावं, तुजीं भुरगीं जावं, ह्या संवसाराचे पदवेदार जावं, या आनी कोणीय मनीस जावं मोगाच्या भावा भयणी, तुका आदार दिवंक शकनात. जेजू मात्र थंय तुका आदार दिता. देखून धैर्यान हांव सांगता, आतांय सांगता आनी मुखारय सांगता, हांव मेल्या मागीर म्हज्या खातीर दया करून तुमी विशव मागा नाकात. मागता तर तुमच्या खातीरच मागा. हें सत हांव जाणा जाला मोगाच्या भावा भयणी. आनी आमचो वर्तें लिसांव आसा आमकां. जेजूचें उतर स्विकार केल्ल्याक मात्र तें धैर्य ना, तर तें धैर्य ना. हांवें जिवांत आसतना सर्गेचें राज आपणाय जाय. ह्या संवसारांत आसतना सोम्याची खुशी करी जाय. पेल्याचो मोग करी जाय. दुस्मानाचो हांवें मोग करी जाय. जेजून सांगला, म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्या तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें, हें आमी करूंक जाय. जर तर आमी करिना, आमकां सासणाचो विशय ना. कितलोय मिसांदी, कितलेय माग देवाक दिवचें देवाक दिया. ती कित्याक मुखार मिसां घालून ती दिवची गरज आसा की? अर्गास स्तुती दिया, अर्गां बलिदान भेटया, तें देवाक मानूं वतलें मोगाच्या भावा आनी भयणी. कित्याक मोगाच्या भावा भयणो, एका काळार आमी हर एकलीं जावंक पुरो, हर एकलीं आमी सुकोन पडिल्ल्या. एका काळार वायटाक आमी सांबाळल्या. कित्याक आमकां देवाच्या उतरांची जाणवाय नातली. देखून म्हाका देवाच्या उतरांची जाणवाय नातली. देखून हांव पिश्यापणांत पडुल्लो, मेळ्यांत कुसड्यांत हांव रिगोवन गेल्लो. उडास येता एक पटी बसो उलयतना. आमी जेवणाच्या मेजार बसतना अशें एके पटी उलयता. पाद्र्याक चिंता आसतलो, हो खंयच्यान म्हणून पिसो गी म्हणून. निजाय की हांव पिशांतलो पिसो मोगाच्या भावा भयणी. सक्कड चिंताले, हो गलपाक गेला. म्हजे बायल चिंताली, म्हजी भुरगीं चिंतालीं. आतां कळ्ळां तांकां हांव कसलो पिसो आसलो म्हणून. आज हांव पिसो गी, आज हांव जेजूचो. आज आमी हर एकलीं जेजूची जाय जाय. कित्याक एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 2:1 हें उतार म्हजें न्ही, पवित्र पुस्तकांत आसा. तुमच्या अपराधा आणि पातकां वरवीं, तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्लात. एका काळार तुमी मेल्ल्यात वैगी.
हांव सांगता निजाय की हांव एका काळार मेल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो, मेल्लो हांव. आज म्हाका लज बगाना, पूण आज म्हाका धैर्य मेळटा हें उतर सांगू. कित्याक म्हज्या मुखांत तरी जायत्यांनी जिवीत जोडी जाय. नासागाच्या वाट्यांत हांव आसुल्लो. आज त्या वाटेंतल्यान म्हाका पाटयेचेर जेजूच्या उतरान मोगाच्या भावा भयणो आज ह्या संवसारांत जिवीत जोडून आसा हांव. जीव आसुल्लो वय, जिवीत नातल्लें म्हजें थंय. जायत्या मनशा थंय जीव आसा, धडंग जीव आसा, जिवीत ना, कितें फायदो. एके फावटी बसून हांव सांगता स्टोरी म्हजी. म्हज्या पत्नी कडेन आतां दिव्या फ्री आसा न्ही, पयलें बिजी आसलें, आज देवाक अर्घ दिता. ह्या पिढे वरवीं म्हणे म्हज्या कडेन 4 शब्द बरें उलोवंक, आमकां कितें तरी जिविता विशयान तिशी निशीन सांगूंक पळया न्ही एक एक. पण तांकां बेजार आसा गी. कित्याक एका काळार तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्लात. म्हज्या अपराधा वरवीं, म्हज्या पातका वरवीं, म्हज्या मेळ्यापणा वरवीं, म्हज्या अहंकारा वरवीं, म्हज्या त्राणा वरवीं म्हणयत एका काळार हांव मेल्लो. पूण तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. पळया न्ही कसल्या आत्म्याक काल जावन चलतल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अंतरावयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपतीक अधिपती तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. काल जावन चलतल्यात. वय हांव काल जावन चलतालो मोगाच्या भावा भयणो. त्या काळार या सैतानाच्या हर एक खंय कोलो जाता, खंय नेमा जाता, थंय येतालो. दुकराचें मांस करून इकतालो, सोरो इकतालो. सखळ कर नासुल्लो. खंय सैतानाची कामां. सगळ्या जाग्यांनी वतालो आनी फुटबोर जेवतालो. एक फावटी फावणार 7 फावटी मिसळ जेवल्लो आसा हांव. धर्मस्थळा गेल्लो, एक फावटी हांगा बसताना इशिले फुडें उठोवन चलतात. आतां कितें करचें म्हळ्यार त्या पंक्ती बसताना थंय बसताना तिशिले उठोवन चलतात. अशें सुद्दां कारण 7 फावटी बसलां पोट भरचें जाल्यार. एका काळार हांव अंकारांत आसुल्लो. आज म्हज्या जेजून म्हाका जिवीत दिलां. सत म्हाका जेजून उगडापे गेला. कोण सकत हे म्हज्या जिवितांत आयिल्लें गेल्लें सत काडूंक. तुजी एक जीब जावन दी या तुजे कलेय म्हाका वायट म्हाका म्हज्या जेजूतान पयस करून सोडकाना मोगाच्या भावा आनी भयणी. म्हज्या विशयान कितें उलोवंक आसा तुमी उलया. दया करून तुमी उलया. म्हाका कांय परवा ना. पूण म्हज्या जेजू कडेन हांव इतलें सांगता, बापा तांकां बक्षी. आनी त्या दाडा म्हजें जिवीत दिसान दीस वयर सरतलें. म्हज्या मात्रेनी जेजूचें उतर आयकून स्विकार केल्ल्यांचें हर एकल्यांचें जिवीत हें आमी नेणाव. आज तुवें आनी हांवें जाणा जावंक जाय. खंय तावन तुका येता धैर्य, खंय तावन म्हाका बळ, खंय तावन येता बळ, सर्वेस्परातावन येता बळ. ह्या जेजूक स्विकार करा. कित्याक मोगाच्या भाव भयणो आमी आयकुया आमी कित्याक फुटूंक पडटा. उगडापण आवस्वर 9 ओळ 20 आनी 20 आनी 1 वास. उगडापण आवस्वर 9 ओळ 20 आनी 1 20 आनी 1. कित्याक पासो थंयसर सारकें तें उगडापण जालांचें जुवांक उगडापण जाल्लें तें. हेंच आमी करनासल्ले. आज तुमकां बेदिसता जावं पुरो सांगूंक. म्हाका बेना. आज थंय तावन जेजून म्हाका फाटीं हाडलां. जेजू थंय फाटीं आयिल्ल्या वरवीं, जेजू म्हाका सोदून आयिल्ल्या वरवीं आज हें जिवीत हांवें आपणयलां. वास. त्या खरगां वरवीं नाश जायनासतना उरलेल्या मनशा कुळान आपणे केल्ल्या बोंब्या विशांत पश्चाताप पावोवन जिणी बदलूंक ना. पळया न्ही पाश्चाताप पावोवन जिणी बदलूंक ना. ताचे बदलाक ताच्या बदलाक देवसारांक आनी भांगारान, रुप्यान, पितुळेन, फातरान आनी रुखान केल्ल्या कुरड्या, केप्या आनी तोंट्या देवाक ते आराधन करीत गेले. पळया न्ही हें उगडापण जालां जुवांक. पूण हांव कितें करनासुल्लो. हांव कितें करनासुल्लो. येंच करनासुल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो. आज ह्या वेळार म्हाका उडास येता. आमच्याच एका याजकान सांगिल्लें
थंय पुरा गेल्या खांय जायना, पोट भरून जेवल्यारय खांय जायना, खांय जायना म्हूण सांगलें. आज ह्या वेळार म्हाका उगडास आयलो. कितें जायना, कित्याक? आनी मुखार आयकूया आमी, कित्याक आयकूया देवाचें उतर. पळया, आपलो खुनियो माटमंत्रां पोजडेपणां आनी सोरपणां सांडून जिणी बदलूंक तांणी इन्कार केले. जिणी बदलूंक ताणी इन्कार केले, पूण हांवें आनी तुवें इन्कार केला गे. आज जिणी बदलून तूं फाटीं आयलोय तर हे सगळें तुजें नपयस येतलें आनी तूं जेजू थंय घट जातलोय मोगाच्या भावा भयणो. देखून आज हें सगळें हांव करना आयिल्लो. एका काळार हांवें केलां ना समजणेन, तो करता न्ही, वो करता न्ही. सोराची बाटली आसल्यार खंयचें जाय? मागीर बायल जाय की भुरगीं जाय? बायलेची खंती ना, घराची खंती ना, भुरग्यांची खंती ना. कोण जाय? म्हाका एका काळार सोरो आसल्यार बायली नाका, भुरगीं नाका, घरी नाका. गुडोय जाता, मांटेय जाता, आणी जाता, वळी जाता, खंयी फोडल्यार जाता. खंत आसा गी? आतां खंत आसा. कसली खंत? आतां खंत आसा. म्हज्या भुरग्यांनी, जेजू म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनी वाट सांडून गेल्यात, तांणी म्हजे थंय फाटीं येवची खंत जेजूक आसा. सांग पावलूक आसली. आज आमकां हीच खंत आसा. तुमी हर एकल्यानी जेजू थंय रावो जाय. फाटल्यान जिवीत सांडी जाय, वायटांत पडलें जिवीत सांडी जाय, आनी जेजू थंय एकवट जाय. मोगाच्या भावा भयणो, कोण जेजूची न्हय ती जेजूचें उतर केदींच आयकनात. कोण जेजूची वय, जेजूचें उतर आयकून जेजू थंय येतात. जो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळू 20 आनी 17 मुखार वाच. जो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळू 20 आनी 17 मुखार. तरी पूण तुमी सतमानिनात, तुमी सत मानिनात, कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय. फळ्या न्ही, तुमी म्हजे बोकरे न्ही. जेजू म्हणटा, कित्याक? ताचे बोकरे ताचो ताळो आयकतात. जर तर हांव बोकरो आसुल्लो, हांगा बोकडी म्हळ्या गी, बोकरो, हांव बोकरो आसुल्लो आनी जेजूचे ताळो आयकल्ल्या वरवीं, जेजूचें उतर आयकल्ल्या वरवीं, तें आयकून हांवें सत म्हूण स्विकार केल्ल्या वरवीं आज म्हाका जिवीत. आनी मुखार, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. खंडीत येतात मोगाच्या भावा भयणो, खंडीत येतात. कोण जेजूची म्हणली जेजू फाटल्यान येतात. जेजूची न्हय आशिल्ली खंडीत जावन जेजू थंय आयल्यार चलतात. मनशाक एक दाखलो. जेजूचो ताळो आयकून जेजू थंय येतात, ती जेजू थंय घट रावतात. जेजूची म्हणली जेजूक साक्ष दितात. देखून आज आमी धैर्यान साक्ष दिता. थोड्यांक बेन दिसता जावं की पुरो, वो कित्याक बॉम्ब मारता म्हणटा ती जावं की पुरो. पूण मोगाच्या भावा भयण, सत आमकां लिपोवंक आसा गी. सत केदींच लिपन पाद्र्यान सांगला न्ही गी. खंयच्याय कारणा खातीर सत लिपय नाकात. पिडा आसा, तें आसा, हें आसा. काल म्हज्या भावाची सासू माई सरली. सकाळीं खबर मेळ्ळी. फोन केलें, राती फोन केला, सकाळीं फोन केलें. तीं जाणां आसात. भाव जर नेण आसल्यारय म्हजी होनी जाणां आसा. ती म्हणाली, ना, तुमी देवाच्या घरांत आसात. एक दीस हांगा आयिल्ली मेळोंक दिव्याक. तुमी कोणाच्या घरांत आसात? आज आमी देवाच्या घरांत आसा. कोण देवाच्या घरांत आसात? कोण आसात? जीव आसले वेगी. मेल्ल्यांक हांगा दवरतात गी. मेल्ल्यांक ना देवाचें घर, जीव आसल्ल्यांक देवाचें घर. जेजूक पण देखून मोगाच्या भाव जेजूक आयकूंक जाय. कित्याक म्हणचें? किर्तन 23 वळी 1 मुखार वास. किर्तन 23 वळी 1 मुखार वास. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरवाच्या मैदानाचेर विशो घेवंक तो म्हाका दिता. पळया न्ही, 5व्या मैदानाचेर विशो. एका काळार कसलें मैदान आशिल्लें म्हाका विशो घेवंक. एका काळार हांव कसल्या मैदानार विशय घेतालो. गोगुड्यार गोता घंटला काडटे गोगुडो म्हणटात, त्या गुड्यार खंय तरी आसतालो. नेमा जाताना, कोला जाताना म्हाका सोदून येयले त्या गुड्यांनी हांव आसतलो एका काळार.
आज जेजूचे उतर ऐकल्यावर मगाच्या भावा भयणो जेजूचे मनशाचे उतर ऐकला आनी कितें येत आसतो गी कुसतोंगी पूण जेजूचे उतर ऐकल्यावर बी आज आमकां जिवीत आसा. जेजू म्हजो गवळी आनी कोणी न्ही. आमी गवळ्यांक मनशांक दवरता वय पूण जाय की गवळी कोणा जायची. जेजू म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत नितळ उदका थंय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. पळय जेजू आपोवन व्हरता आमकां नितळ प्रशांत उदका लागीं. आज विशेव आमकां बरो विशेव दिता. कोण दिता? जेजू आमचो बरो गवळी. जेजू थंय मात्र आमकां बरें आसा. मोगाच्या भावा भयणो किर्तन 50:3 वळ 3 वास. कित्याक आमी संवसारांत सगळे बरेंच म्हणटा. जेजू म्हणटा बरें म्हणलो कोणी ना. सगळ्यांनी वांगटी वाट धरल्या. सगळ्या वांकडी वाट धरल्या. देखून हांव सांगता हांव एका काळार वांकडी वाट धरनासलो. हांगा जेजू म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा सगळ्यांनी वांगटी वाट धरल्या. वांकडी वाट धरल्या. सकटांची साल खोटी जाल्या. सगळ्यांची साल खोटी जाल्या. बरें ते करतलो कोणूच ना. कोणूच ना बरें करतलो. एकलो पर्यंत ना. एकलोपणी ना. देखून जेजू म्हणटा येया तुमी म्हज्या सरशी तुमी समेस्त कश्टांतले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. येया तुमी ह्या बऱ्या गवळ्या सरशी येया मोगाच्या भावा भयणीनो. बरो गवळी मात्र आमकां बरो विशेव दितलो. बरें जिवीत दितलो. जेजू थंय येया आनी जेजू थंय आयल्या उपरांत जेजूक सोडून वचनाका. तिमोथीचें 2 पत्र अवस्वर 2 वळ 15. जेजू थंय आयल्या उपरांत जेजू थंय रावा आनी जेजू थंय आयल्या मागीर कांय आमकां उलोवची गरज ना. केवल सम्याक आमी अर्गां दिया महिमा दिया. पळया न्ही जिवीत कशें मेळटा. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. कितें प्रयत्न कर देवाक. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. प्रयत्न कर. कसलो मनीस? देवाची मानवताय जोडूंक प्रयत्न कर. हेरांक तुका कारण जायनाका. पाद्र्याबान जायते वेळ सांगला धरणीक बार सिताक नाका मोगाच्या भावा भयण आमकां. एका काळार आमी तशेंच आसले. आज सखड करूंक आमी शकता. कित्याक कित्याक शकता? कोणाक धरला आमी? देखून मोगाच्या भावा भयणो स्वताचो संदेश आमी प्रगट करूंक जाय. स्वताचो संदेश प्रगट करता आसतना कितेंय तुका मेळ्ळ्यार कितेंय तुका त्रास या आडकळ या आनी कितेंय वावट जाल्यार स्वताचो संदेश तुवें मात्र सोडूंक नजो. स्वताचो संदेश जेजू जावन आसा. देखून स्वताचो संदेश धर्मजाची कृत्यां अवस्वर 2 वळ 30 आनी 6 वास. पळया नेंगी सा पावलो पेद्रू थंयसर कसो स्वताचो संदेश प्रगट करता. तर तुम्ही खुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यान दुबावा विण जाणा जावं. दुबावा विण जाणा जायचंय. जेजू कोण जावन आसा? सोमी सोडवणदार. खंयच्या जाग्यार जावं दी खंयच्या परिस्थितींत जावं दी जेजू सोमी एकलोच तो धनी म्हणून आमी स्विकार करूंक जाय. साक्ष दिवंक जाय जेजू. देखून उरपेवन जायचे आमी. आमचें तें उरपा वाडना जाल्यार आमी थंयच्या थंयच उरता. उरपेवन जायचे. कित्याक उगडापण 3 अवस्वर 19-20 वास. उगडापण जो हांव केल्लें उगडापण अवस्वर 3 वळ 19 आनी 20. हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टयता आनी शिक्षा लायता. जेजू कोणाचो मोग करता तांकां इल्ली शिक्षा दिता. इल्ली पिडा येता.
खड जाता कित्याक जेजू मोग करता मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी पीड आयिल्ल्या वेळार कश्ट आयिल्ल्या वेळार जेजूक दूर सताव, पूण जेजू आमचो मोग करता. जेजू मोग करता आमचो हर एकल्यांचो. आनी देखून उर्बेवंत जा, उर्बेवन जा. पाताक रडोन जिणी बदल. आज मोगाच्या भावा भयण पिडा पळोवन हांव रावलो जाल्यार खांगाल जातो. आज पिडे वरवीं म्हज्या जेजूक हांवें महिमा दिल्ल्या वरवीं आज हांव घट्ट आसां. आमी हर एकल्यानी येन्स चिंतूंक जाय. कितलीं जाण हांगा तर पिड्यान वळवळटात. जावं पुरो तें जश्मा कितल्या कश्टांत ती पिडा सोसूंक जायना तसली मारेकार पिड्यांत तरीकी खाल तें 2 वरांक बसुल्लें. आज तिच्या मावशेन हांगासर देवाक अर्घां दिल्यांत. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो आमी पिडा मुखार दवरिना, जेजूक मुखार दवरता. जेजूक मुखार दवरल्यार खंडी जावन आमकां जिवीत आसा. देखून आनी मुखार वास. पळय, दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा. दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. जावन मोगाच्या भावा भयणी सत हें तुवें आनी हांवें स्विकार करीत जाय. आमच्या काळजा दारार जेजू बोडोवन आसा. काळजा दारार मारन आसा. जेन्ना जेजू येता तूं दार उगडताय, तुज्या काळजा भितर तो रावंक कुशी व्हरता. जेजू तुजे ते रावंक कुशी व्हरता. हें बाग व्हरतें बाग मोगाच्या हर एकल्यांक ना हें बाग. देखून जो हांव शुभ वर्तमान आवस व्हरता नवी वळख. कित्याक जेजू मुखांतर बापाचें घर मेळटा आमकां. आनी कोणाचें घर कोणाच्या घरा वचूंक शकता हांव, पूण जेजू मुखांतर बापाचें घर आमकां मेळटा. जेजू बागार आमकां बापाच्या घरा वचूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. वाचती वळू. हांवूच तें दार, हांवूच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. म्हज्या मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, भायर भितर वयतलो, ताका सरोवी मेळटलो. सरोवी मेळटलो. पळया न्ही गी, म्हज्या मुखांतर भितर वसा. जेजू म्हणटा म्हज्या दारांतल्यान भितर सरा. कित्याक हांव तुमकां सोदून आयलो. तुमच्या काळजाच्या दारार हांव बोडोवन आसुल्लो. तुमी म्हाका दार उक्तें करुना, पूण आज अवकाश आसा. जेजूचें उतर आयका. जेजूचें उतर आयकल्ल्या वेळार मात्र आमकां कळी जाता जेजू तुका थापोडता. काळजा दारार जेजू तुका काळीज बोडोवन थापोडता. आनी तुजें काळीज तूं उक्तें करताय जेजूक तुज्या काळजांत. काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या, काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये रावोंक. जेजू तूं ये. खंडीत जेजू तुमच्या म्हज्या काळजांत खंडीत रावोंक येतलो. हें भाग जेजूचें उतर आयकल्ल्यांक खंडीत फावो जातालें. हेंच भाग आमकां मेळूं दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.